सांब पावलान फिलिपी घरांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. तर कितें जालें? सरळ मनान जावं, कपटी मनान जावं, खंयच्याय थरान क्रिस्त परगट जाल्यार जालें. होस्स म्हजो संतोश. ह्या फुडें हांव संतोश पावतलों, कित्याक तुमी म्हजे खातीर मागतात आनी क्रिस्ताचो आत्मो म्हाका आदार दिता. देखून हे सर्व म्हाका सुटका मेळोवंक उपकारतले म्हूण हांव जाणा. हीच म्हजी खतखती आशा आनी म्हजो भरवोसो. हांव कित्यांतच लजेक पडचो ना. बागार जशें आदीं तशें आतांय हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं, ती वाचों वा ती मरों. क्रिस्ताक महिमा जातली ही फातयेनी म्हाका सदांच आसा. म्हाका वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त, मरचें म्हळ्यार फायदो. तरी पूण हांव जीव आसान जाल्यार कांय इल्लो फळादीक वावर करूंक म्हाका संद्राप जाता जाल्ल्यान खंयचें विंचून काडचें म्हूण म्हाका कळना. निजाखी दोनीय कुशींनी हांव अडचतां. एक वाटेन हें जिवन संपोवंक आनी क्रिस्ता सांगाता आसूंक हांव आशेतां, आनी हें कितल्याखी चड बरें. पूण दुसरे वाटेन हांवें वाचून उरचें तुमच्या हिताक अदीक चड गरजेचें. देखूनच म्हजे थंय नवो जीव भरता. भावार्था खातीर तुमचे अभिवृद्धी आनी संतोशा पासत पुणी हांव जिवंत उरतलों आनी तुमचे बगलेन येवन रावतलों म्हूण हांव जाणा. अशें परत्यान हांव तुमकां भेट दिवंक येताना म्हजे विशयांत अभिमान पावोवंक जेजू क्रिस्ता थंय तुमकां सडीत कारण मेळटलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. म्हजो आत्मो देवाक, जिवंत देवाक ताणेता. देवाक, जिव्या देवाक हांव ताणेतां. केन्ना हांव वेतलों आनी देवाचें मुखामळ देखतलों. श्लोक. म्हजो आत्मो देवाक, जिवंत देवाक ताणेता. दुखां जाल्यांत दीस रात म्हजें खाण, कित्याक दीसभर म्हाका म्हणटात, खंय आसा तुजो देव? श्लोक. म्हजो आत्मो देवाक, जिवंत देवाक ताणेता. कित्याक तूं इतलो कंतिश्ट? कित्याक हे हास्कार सुस्कार? देवाचेर विश्वास दवर. हांव ताची परतून स्तुती करतलों. तो म्हजो तारक, म्हजो देव. श्लोक. म्हजो आत्मो देवाक, जिवंत देवाक ताणेता. सा लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. एक साबाता दिसा जेजू फारिसेवांच्या एक मुखेस्ताच्या घरा जेवणाक गेल्ले कडेन सकाळी ताका पारत करन आसले. जेवणाक आपयले सयरे आपणाक पयल्यो आनी वयल्यो बसका विंचून काडतात तें पळोवन जेजू तांचे लागीं
एक वोपार दिवन म्हणा लागलो, तुका कोणी काजाराक आपयत जाल्यार तूं वचोन पयल्या जाग्यार बसनाका. एक वेळा तुजे वरणी चड मर्यादेच्या मनशाक ताणें आपयलां जायत. तवळ तुमकां दोगांयकी आपोवन दिल्लो घरचो येजमानी येवन जागो हाका सोडून दी म्हणून तुका सांगीत जाल्यार तुका लज जातली आनी तुवें निमाणो जागो घेजय पडटलें. देखून तुका जेवणाक आपयलां थंय वेताना निमाण्या जाग्यार बस. तवळ तुका आपोवन दिल्लो येवन तुका सांगतलो, इश्टा, वयर वचून बस. तेदवां सांगाता बसलेल्या सर्व वोवळ्या मुखार तुका मान जातलो. आपणाकच वर्तो करता ताका देव खालतो करतलो आनी आपणाकच खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. देवाचें उतर हें, वाखाणे तुका क्रिस्ता.